Disputitul ai Papen, Jesu Krista Cenavan, Yoka. Oi tu mbara civis tarik 2023. Zan vai tu zo samal kurtuli. Munnice pustak aves vo char ani kavod so, taka shunoi naka. Te tuka sugur dovotole, tacho mok kor ani te tuka raktole. Solomon Raza munta apoi tu zan vai cho mok kor ani te tuka samalun dovotole. आणि ताचे खोलायचो आम्ही अर्थ म्हटल्यार तूं सोम्याचो मोग कर तो जावन वाय जावन आसा ताचो मोग कर सगळ्या तुज्या परिस्थितीन आनी तोच जावन आसा पळय ती जाणवायेची जोर ताजे तांच सगळी जाणवाय आमकां मेळटा ताजे लागीं यो आनीक जाणवायेन जाणवायेची बोत्ती तुका मेळटली सोलोमोन दाविदाचो ल्हान पूत जावन आसलो आनीक ताजे सोलोमोन म्हटल्यार शांतेचो पूत दाविदान ताका सोलोमोन नांव दवरलेलें पूण प्रवादी नातानान ताका जेडिडा हें नांव ताका दवरलें म्हणजे देवाचो मोगाचो सोलोमोन जो पळय देवाच्या मोगाचो तो म्हणटा आमी सर्वेस्वराचो मोग करचो आतांच आमी जें वाचलां पळय ती मुंडणीचें पुस्तक अवेस्वर 4 आनीक 6 ताची मुंडणी जावन आसा की आमी जाणवाय केन्ना सांडची न्हू कित्याक तीच आमकां सांबाळटली जायते जाणांक जाणवाय आनी बूद ताची तांकां सोजमणी ना बूद म्हणटा पळय ती आमकां दुसऱ्या बुकांतल्यान वाजून आमकां ती मेळटा शाण्या मनशा लागीं तूं उलयताय तितूंतल्यान तूं एकठांय कोत्ता पूण जाणवाय म्हणजे पळय तुका ती बूद मेवल्या पळय ती कशी तुवें उजार करूंक जाय खंयच्या वेळार आनी खंयच्या परिस्थितीन कॉलेज युनिवर्सिटीन वचून तुका जाय ती बूद तुका मेळटली पूण जाणवाये पोरमोणें पळय तुवें तें कशें खंयच्या परिस्थितीन ते खंयच्या जिविताच्या वेळाचेर तुवें ते उपयोग करूंक जाय ते तुका जाणवाय दिता शिक्षणान वयर सरप म्हणल्यार सारकें वेगळें आनी जाणवाय म्हणटा पळय ती वेगळी जरी तर तूं जाणवायेन वाडलेलो जावंक जाय जाल्यार तुवें सर्वेस्पराचो मोग करूंक जाय कित्याक ताजे वरवींच ही जाणवाय भाय सगळ्यांक फावो जाता तुवें ताका सोदूंक जावो आनी ताकाच चिटकोन रावंक जाय संवसाराचे जाणवाय पळय ती सारकी वेगळी आनीक देव दिता पळय ती सारकी जाणवाय व्हरती बूत तुका पळय तुज्या शिक्षणा वरवीं मेळटलें पूण जाणवाय तुका सर्वेस्पोर दिता तें एक देणें जावन आसा जेन्ना पळय तूं देवाचें बें दवरता तेन्ना जाणवाय सुरू जाता आनीक म्हणणेचें पुस्तक अवेस्पोर 28 आनी वोड 5 म्हणटा जी कोण सर्वेस्पोराक सोदता पळय तांकां सोजमिकाय मेळटा सोलोमोनान हें सांगचे पयलीं दावीद राजान तें पयलेंच थिंगासोर म्हटलेलें स्तोत्र 111 आनीक वोड 10 सर्वेस्पोराची भें म्हटल्यार जाणवायेची सुरवात देवाची भक्ती करून जेता ती सगळीं शाणी ताची वाकांनी तोपता निकेत तातूंतल्यान देवाच्या भुरग्यांनो जाणवायेचें देणें तुमी सर्वेस्परा कडेन मागून घेयात आनीक जाणवायेचें उतर तुमकां तो व्हडत्या खांबा पासून दितलो आनी तुमचो विरुद्ध कोणूच उबो आसचो ना नियाळकोर उपदेशक अवेस्वर 2 आनी वोट 24 आपल्याक मानतात तांकां देव शाणेपण जाणवाय आनी कुशलकाय दिता पूण पातक्यांक तो वावर करून कोश्ट काडून जोडून आनीक संतोवन दवरूंक लायता तो मागीर त्यो वस्तू आपणाक मानतात तांकां दिता हेंय उपयोग नासतलें वाऱ्या फाटल्यान धांवतल्या भाशेन आमेन सकाळचें वाचप इजाज पुस्तक अवेस्पोर 50 आनीक 9 60 आनीक 60 आनी 1 सांजचें वाचप दुसरे तेसोलकारांक बरली चीट अवेस्पोर 3 सोरेस्पोराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं